पुराय गोंयांत व्हडा दबाज्यान जेजूच्या जल्माची परब मनयली। इगर्जेत मध्यानरातचे मीस जाले। तातूंत व्हडा प्रमाणात भक्तांनी वांटो घेतलो। लायटी, नखेत्रां आनी हेर तरेच्या लायटींनी चर्च सजयल्ली। बाळ जेजूच्या जल्माची काणी सांगपी देखाव्यांनी सगळ्यांच्या मनाचेर मोनेळ घातलो। पळोवया गोंयभरच्या नाताळाची झलक। Important of the feast today is it is a birthday of Jesus. Okay, जेजूच्या जल्माची परब. सो आमी देव म्हूण सत मानता आनी जेजू जो देवाचो पूत देव आहलो पूण मनिसान आमचे मदें आयला. मनीस जाला आमकां पातकांतली सोडोवंक मनांतली सोडोवंक आनी नवें जिवीत आमकां दिवपाक हो जेजू आमचे मदें आयला आनी ताणें केलें. आतां आमी फकत सत मानूंक जाय आनी ताचें बाट धरून आमी जिवंक जाय. आनी आमकां बरो असो आहा जे आमी सत मानता आनी जो बावाट आसा तो देव आमकां निर्फळ जावंक दिवचो ना. तो आमचे फुलफील करतलो. ही वील फुलफील द डिझायर्स ऑफ अ हार्ट. ही वील गिव अस इटर्नल लायफ, साधन जिवीत आनी जंय देव आसा थंय आमी एक दीस आसतले. सो ही आमची मेसेज तुमकां धाकटीशी. देवान आमचे न्हय फकत क्रिस्तांव लोकांचेर पूण दर एका भाव भयणाचेर आपलो आशिर्वाद घालो. कित्याक जेजून न्हय फकत क्रिस्तांवाचो मोग केलो पण सगळ्यांचो मोग केला. सो आज ही खुशाल करपाक सगळ्यांक दिवं आनी देवान सगळ्यांक साल्वार करूं. थँक्यू. गॉड ब्लेस. थँक्यू.
प्रितीच्या भयणी भावांनो, देव बरी सांज तुमकां. म्हजें नांव डिकन सुनील साल्वादोर आल्मेदा. हांव म्हजे गवळीक विद्या मंदिरांतल्यान हांव हांगासर येता आनी म्हजी सेवा हांव दितां. सांताक्रूज पॅरिशींत फादर रिचर्ड, फादर क्लॅरन्स, फादर मारियान आनी डिकन हांव सुनील आल्मेदा आसा. हांगा आमी सगळी बरे भाशेन माय मोगान आमी जियेता आनी हो पॅरीश जावन आसा चड उर्बेवंत पॅरीश. हांगा आसलेले सगळे लोक मोगान जियेतात आनी सदांच आपली आत्मीक तयारी करूंक सदांच मिसाच्या बलिदानांत ती भाग घेतात. आनी ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी जाय ती तयारी आमी केल्या आनी क्रिस्त येण्याचो काळ आमकां म्हणटा आनी शिकयता आमकां आमच्या जेजूक आमच्या काळजांत स्विकार करूंक आनी जेजूचे आनी परत जेजू आमचे सवे येता तो उगडास करून आमी जाय ती तयारी आमी केल्या. आतांच काल आमी कुमसाराच्या साक्रामेंतांत भाग घेवन आत्मीक तयारी करून जेजूक आमच्या काळजांत जल्माक हाडूंक आमी चड वावुरल्या. तर प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या क्रिसमसाक म्हजो संदेश जावन आसा आमी सगळीं एकामेका सवे शांतीन आनी मोगान जियोंक एक आमंत्रण. तर आमी क्रिस्तांव म्हणटा आसतना आमी जावन आसा शांतीचे दूत. वी आर दी एंजल्स ऑफ पीस. तर आमी एकामेका सवे आमच्या घोराब्यांत, आमच्या वाड्यांत आनी आख्ख्या आमच्या फिरगोजेंत आख्ख्या आमच्या ह्या गोंय शहरांत आमी एकामेका सवे शांती वांटूंक चड गरज. कित्याक जेजू जावन आसा शांतीचो कुंवर. दुसरे सुवातेर जेजूनूच म्हणला आनी जेजूनूच आपूण करून दाखयला ते म्हळ्यार एकामेकाचो मोग करप. तर आमी सगळीं क्रिस्तांव कशे ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत आनी ह्या क्रिसमस सिजनांत आमी भितर सरतना आमी एकामेका सवे आमी मोग वांटूंक आमी प्रयत्न करूंक चड गरज. तर आमी सगळ्या सवे सगळ्या धर्माच्या भाव भयणां सवे आमी सगळ्या सवे मोग आमी वांटुया आनी मोगान आमी जेवया आनी हांव क्रिस्तांव, हांवच क्रिस्त म्हणून एकामेकाक आमी परगट करुया. तुमकां सगल्यांक पाद विगाराच्या नांवान फादर रिचर्ड, पातकूर फादर क्लॅरन्स आनी फादर मारियान डायस आनी म्हज्या नांवान आनी आख्ख्या सांताक्रूज फिरगोजीच्या सगळ्या पवित्र सभेच्या नांवान तुमकां सगल्यांक हांव विशींग यू मेरी क्रिसमस अँड हॅपी न्यू इयर.
माझें नांव डॅनियल ब्रिटो. हांव मेंबर आमचे होली क्रॉस चॅपल आसवें. आमचे कपेलाचे मेंबर सगळे मेळोन एक फावटी आमी हांगासर एक व्हडलो गोठो केला. चडशे आउट ऑफ वेस्ट म्हणटा ते भाशेन केला. हांगासर आमी जेजूच्या जल्माचो गोठो घातलेलो. तेच्या उपरांत रेंव दर्यावयली माती सगळी, मागीर हांगासर ही बॉर्डर लायल्या ती जावन आसा सगळी शेतांतली आमी माती चिखल हाडून तें केलां. हांगासर पयस सगळें हांगासर नॅचरल थिंगा दोंगर दाखयला ते खडपां हाडल्यान आमी दर्यावयलीं. तशेंच कासल केलां तें जावन आसा वेस्ट कार्डबोर्ड, तेचें आमी एक किंग्स पॅलेस घातलेलें. नेरुजात घातलां तें आतां वाडटलें. तें जावन आसा भात घातलां आमी, तशेंच नाचणें घातलेलें. हे रुजवण घातलें आमी, हे नाचणें आनी भात. सो तें वाडल्या उपरांत बरी ग्रिनरी दिसची पडटली हांगासर. सो तें हें केलां. आनी बाकी आमी सगळ्यांक 3 किंग्स आहात आनी एक कासल केलां. सो आमी 6 तारखेर हांगासर 3 किंग्साचें फीस्ट सेलेब्रेट करता. सो त्या दिसा हांगासर पेज आसतलो, सगळ्या लोकांक आपयला जायते केला. तशेंच ही क्रिसमस ट्री केल्या तें जावन आसा हे पोन्ने लोखंड. ही आमी क्रिसमस ट्री केल्या फर्स्ट टायम इतली व्हडली क्रिसमस ट्री केल्या. बरी दिसता रोडासान आतां सगळे लोक थांबून पळयता. ती जावन आसा वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट म्हणटा ते भाशेन ते पोन्ने लोखंड आमी पेंट करून जे भायर उडयले ते हाडून सगळे यूज करून ही क्रिसमस ट्री केल्या आनी तें बरें दिसता. तेका लायट्स घातल्यात. तशेंच 30 तारखेर हांगासर आमचो ओल्ड ट्रेडिशनल स्टायल स्पोर्ट्स मीट आसतलो. सो दीस इज ओपन फॉर ऑल, कोणाच्यान येवंक जाता. आनी तो जातलो सांजचे 4 वरांचेर सुरू. आनी म्हाका सगळ्यांनी येवचें स्पोर्ट्साकूय आमच्या भाग घेवचो आनी क्रिसमसाची उमेद वाडोवची. तशेंच जे भुरगे आमचे सगळे मेळोन हांगासर हें काम केलां तेंच्यांनी बरी उमेद हाडल्या आनी तेच फुडें सरोन आमी सगळे मेळोन ही तयारी केल्या. कितले दीस लागले सादारण तुमकां? आमी जाले 10 ते 15 दीस सुमार आमी सगळी तयारी करता. कित्याक कोणाक आमी माड घातल्या वो बॅम्बो घातल्या, सगळे नॅचरल. हांगासर कांयच रेडीमेड हाडूंक ना आनी सगळे नॅचरल हितूनच केलां. सो मागता सगळ्या लागीं हें जे आमी इतली बरी दाखोवण केल्या हांगासर तसोच एक सेल्फी पॉयंट केला, मेरी क्रिसमस पोस्टर लायला. सो मागता सगळ्यांनी येवन हांगासर आमकां भेट दिवपाची. 5 तारीख जानेराची रेगून आसतलो. 6 तारखेर आमी मागीर तो मोडटलो. सो जायतो लोक येता हांगासर सरोन येता. कित्याक बीच आसा, बरी स्टार्स आयला, हे चॅपल, हे सायडीक क्रिसमस ट्री, बरो व्यू, बरे फोटो काडून म्हाका सगळ्यांनी येवचें. आनी तशेंच आमच्या होली क्रॉस चॅपल आसवें हाच्या सगळ्या मेंबरांच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक एक खुशाल बरीत नाताळाची परब आवडटा आनी एक खुशाल बरीत नवें वर्स. वी विश यू ऑल अ वेरी क्रिसमस, मेरी क्रिसमस एंड अ हॅपी न्यू इयर. थँक यू. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.